वॉकिंग करतालो पळय तेन्ना म्हाका दिसलें हांगा दोग जाण भुरगे आसले हांगा ताले तोडला हितून हांव नका हितून जाल्यार पळोवपाक हितून तोडला ताले काडला हितून उदकान मारला आनी एक हे आसली आमची ट्युरिस्ट ती विमात ती काडली आनी भायर उडयल्यान ती आमची वेलंकनी आली ती काडली आनी सायडीक उडयल्या ती सगळे थिंगाच आसले. जमनीर बीन पडलेले असले की सायडीक जमनीर कांयच ना हांगा लोकूय ना ती इमाज आसली पळय हाली वेलंकनीची एकूच हे आहा पळय ते थिंगा आहा बाकीचे ते उदकान मारला आसतले जाणा कित्याक आमी हांवें सोदले कोण गेलो हो लोकूय मेवता हो हे मेवता ना दर्यान मारले आसतले 6:20. कोणाची नांवां कळ्ळ्या नाव अननोन तर नाव हांवूय नको आमी सारकें. म्हाका म्हाज्या फ्रेंडान फोन मारलो हिंगासर की आमच्या 10 जाणांच्या हुस्साचे लॉक मोडला म्हणून. म्हणून हांव येयलो हिंगासर आनी पळयत जाल्यार खरेंच ह्या हुस्साचे तेणें लॉक मोडला आनी भितर सरला. हितून आमी कितें करता एवरी इयर गांवचे कोणाची पळय कितें हें आसता इच्छा आसता हें करपाची तेन्ना ते आमी लोक त्योस करता कित्याक हो मिलाग्रीचो हुरीस. ह्या हुस्साक पिणको जाल्यो आमच्या ग्रेट फादराचे म्हणटा पळय भशेन. तसोच हिंगासर एक घर आहा त्या घरान एक ज्युवेलर्स म्हणून आहा असलो जाणटो. तेन्ना पळय आमी धाकटे भुरगे आसतना पळय तो ह्या सोप्यार न्हिदतालो कित्याक जायत्यो व्हडयो भायर वयता पळय तांकां पळयतालो तो बरो पागी तो कळ्ळें न्हू. ह्या तेणें जिवीत तेणें ह्या हुस्सान काडला. तशेंच आयज सकाळीं जेन्ना हेणें म्हाका सांगना बरोबर हांव येयलो पळयत जाल्यार हिंगा देवाची इमाज आसली हितून भितर आनी सायडीन मायली देवाची इमाज काडून तेणें भायर मारली दर्यान. लॉक तोडला लॉक मारला. हांव कितें म्हणटा जरी तर तुका हिंगा हुस्साचें कितेंच तरी विचारूंक जाय आसलें हें घर लागीं आहा त्या घरान वचून तेणें विचारूंक जाय बाबा ह्या हुस्साक तुमी लॉक कित्याक मारला आनी हिंगासर झाडां लावंक जाता काय म्हणून. जरी तर झाडां पत्त्यान लायतलो पंचायतचें लायसन जाय. आमी आमच्या गांवचे जाण आमी लायसन घेता कित्याक कोत्तले जाल्यार हेणें कांय पंचायतीक पत्त्यान इन्फॉर्म करता हिंगासर झाडां लावंक म्हणून केलें. तरी एका भुरग्यान ही हिंगासर हाडायली ती नाजाल्यार हो पुरीस तो आख्खो कावर अप करतलो. कित्याक ह्यो पुरीस कितें आहा जे आमचे नुस्तेकार पळय भाव आहा जेन्ना तेंचो धंदो पळय ते स्टार्ट करूंक वयता दर्यान वयता तेचे पयलो ते हिंगासर त्योस कोत्ता. ह्यो त्योस करून तेचे कडेन मागणें घालून ते भायर वयता. तशेंच तेंचो सिजन कबार जाल्या उपरांत ते परतून येवन ह्या खुर्साचो त्योस कोत्ता आनी सांगता बाबा आमकां तुवें दादोशी केली म्हणून तुका आर्गां भेटयता मग ते हें करता. हांव म्हणटा कितें जरी तर तुका कितें आहलें न्हू जाल्यार ह्यो हिंगासर कोणाक तरी विचारूंक जाय आसलें. आनी तूं कोण तूं भाडकारूय न्हू हिंगासरलो. एक भाडकार तो जालो जाल्यार एक भाडकारान कितें तरी करून आता तेजें मागीर एक्शन घेवन तूं भाडकारूय न्हू तूं कोण भायलो कोण हिंचो गुजराताचो दिल्लीचो आमकां कांय खबर ना. आयज तुवें तर ह्या खुर्साचें हें पडलें फाल्यां तूं हिंदूचे आमचे तिवलां आहा मागीर मस्जिदां सगळ्या धर्मांक तूं हात घालतलोय. अशें जावंक शकना. आयज तुवें खुर्साक केलें फाल्यां सगळ्या धर्मांक तूं हें करतलोय. तशें जायना तें कितें आहा कितें कायद्या प्रमाणे कितें तरी करूंक जाय न्हू. न्हू म्हणून बरें पुलिसेक तरी इन्फॉर्म करूंक जाय बाबा ह्या खुर्साक लॉक मारला कित्याक मारला हें तरी विचारूंक जाय न्हू. तें कांयच विचारप ना 10 जाणांक विचारप काय तूं भायलो येताय लॉक मोडटाय आनी चल्लोय. होय ह्या भुरग्यान तो तेजें नांव नको तो अननोन दोग जाण भुरगे आसले लेबर ते करना तेन्ना हाडले ताले आसता न्हू तेका बाबा कितेंय करता आपूण जेलो घालता एक म्हणटा हो मागणें करता तेका 10 जाण आसता बाबा रायट बाबा ते ताले आसता लॉक उकडून बाबा आपूण जेलो घालतलो ते सांगूंक जाय न्हू. विदावट तुवें वचून खंयच्याच हेतून ताले उडोवन मोडूंक जायना. तेका हें आसता 10 जाणांक विचारूंक आसता 10 जाणांचो फुरीस तो आतांचो न्हू आमी नाल्ले जाल्ले तो आतांचो आमी कोणूय फिशरमॅन वयता हेका पांय पडून आसतना केन्ना तसो ना कोण गरोवपी वयता हेका विदावट हें करूंक जायना न्हू. तितली इमाज काडल्या भायर उडयल्या हें रायट न्हू. हांव मागता PSIक आनी PIक हेचेर बेगीन एक्शन केलें आनी कित्याक उडयला पळय ते जाणा जावंक जाय. आनी ही झाडां ही लावंक जायना कित्याक ही झाडां लाय आमीच लायतले आसले नाल्यार ही झाडां लावंक जाय. कित्याक हे नुस्तेकार भाव पळय भायर वयता पळय तेन्ना ते 7 उसाचे काडून उमावंक घेवन वयता हो पुरीस दिश्टी पडटा पळय तेन्ना हो पुरीसूय सांगतले ते फाल्यां